Hi, Matthew Almeida here. Recently जो पोस्ट घातला अभिषेक बॅनर्जी म्हणून ताचे विशीं म्हापसा पुलीस स्टेशनान जायत्या जाणांनी कंप्लेन फायल करून राहिली. ही कंप्लेन फायल केल्या आणि सुमार 5 लोकांनी ताचेर सिग्नेचर केल्लें आसा. शो इट टू यू. सुमार 5 लोकांनी सिग्नेचर केल्या म्हापसा पुलीस स्टेशनान रिगार्डिंग दिस पोस्ट जो अभिषेक बॅनर्जीन घातला. तशेंच इंडिविज्युअली हांवेनूय कंप्लेन केल्या, स्पेशली अभिषेक बॅनर्जीचेरूय. आनी हो कोण आनंद चतुर्वेदी म्हणून ताणें पळय कितें म्हटलां, अमित पालेकर, येस सेंट फ्रांसिस झेवियर वॉज अ बायगॉट, नाव टेक विच एवर पुलीस स्टेशन यू म्हणजे ते तांकां असल्यो गाडयो मारतात सेंट फ्रांसिस झेवियराक. आनी आमी जे भक्त आसात सेंट फ्रांसिस झेवियराचे आमकां ते उचलून पयशे सोदतात. आनी जायते असले पोस्ट येयल्या, जायते कमेंट हा फेसबुकाचेर आनी खंयसर लोकांनी आमकां धाडल्या. सो लोकां कडेन म्हाका असले पोस्टांचेर कंप्लेनां करची, उबी रावन आतां फायदो ना, कित्याक हे चड करता. आनी तशें हे सगळे भायले पळय तांकां हें नाका जाल्ली मिसइन्फॉर्मेशन कोण दिता काय, खंयच्यान मेवता काय तांकां, हें सोदून काडूंक जाय. हाका लागून ह्यो कंप्लेनी केल्या आनी पुलिशेन बरे भाशेन हाची तोखणाय घेवन हाचेर बेगीनूच एक्शन घेवचें आनी असली मिसइन्फॉर्मेशन ते कित्याक स्प्रेड करता ते बरे भाशेन सांगचें आनी हाचो सूट करचो म्हण आमची मागणी आसा.